मालकी प्रवादच्या पुस्तकांतले वाचप। पळया जळत्या आकट्या परी तो दीस येता। सगळीं गर्विष्ट आनी नश्टी मनशां सोरव्या सारकी जातली, आनी येवसो आसा तो दीस। तांचे मूळ आनी ताळ दवरिनासता, तांकां उज्यान लासतलो म्हणटा दळबारांचो सर्वेस्पर। पूण तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्यांक नितीचो सुर्य उदेतलो, आनी ताच्या किरणांनी भलायकी आसतली। देवाचें उतर हें। न्याय नितीन प्री तुमेची जडती करूंक सोमी येतोलो। न्याय नितीन प्री तुमेची जडती करूंक सोमी येतोलो। किन्नरी हातीन घेऊन गीतां गाया, विणे वाजोन मधुर संगीत करा। तुतुरी कोम फुगू सर्वेस पोराया जैत मागा। न्याय नितीन प्री तुमेची जडती करूंक सोमी येतोलो। दर्यो आनी तांतू आसा ते सर, भुमी आनी तिचेर आसा तो लोक आनंद पावो। नयो उल्लासान ताळयो पेटू, पर्वत संतोसान उडोन नासो। न्याय नितीन प्री तुमेची जडती करूंक सोमी येतोलो। सगळी सृष्टी येवसो आसा त्या सर्वेस्परा मुखार उल्लासू। तो संसाराची मनसुबी करूंक येतोलो। न्याय नितीन प्री तुमेची तो जडती करतोलो। सतनितीन लोकांक तो निर्णय करून दितोलो। न्याय नितीन प्री तुमेची जडती करूंक सोमी येतोलो। न्याय नितीन प्री तुमेची जडती करूंक सोमी येतोलो। सां पावलो नू तेस्सलोनिकरांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतलें वाचप। भावा भयणीनो, तुमी आमची देख घेवन सल्ला जाय म्हण तुमीच जाणात। तुमचे सोवें आसतना आमी काम करिनासतना भोंवनातल्या, आनी कोणाचेय आमी फुकटाक जेवल्ले वा केल्ले ना। तुमचे मदें कोणाकच आमी एक वजें जायनाशें म्हण कश्ट आनी पुरासाण लेखिनासतना दीस रात गाम पिळण आमी काम केलां। तुमचे करना आमचो खर्च सोलोवंक आमकां हक्क नातिल्ले म्हण न्हय, बगार तुमी आमचो पाटलाव करी सारके एक देख तुमकां दिवचे खातीर आमी तशें केलें। तुमचे मदें आसतनाच आमी तुमकां अशें फरमायिल्लें आसा, कोण एकलो काम करूंक आयकना जाल्यार ताका उपाशी पडूंक सोडा। हांवें अशें सांगूंक कारण आसा, तुमचे मदें थोडे जण काम करिनासतना भोंवून खावन जियेतात आनी हेरांच्या गजालींत घुसतात, शिवाय हेर कितेंय करिनात म्हूण आमी आयकलां।
देखून माणकुले काम करन तांणी आपली फोट जोडी जाय म्हणून तसल्यांक आमी सोम्या जेजू क्रिस्ताचे नावी फोर्मावन बूज सांगता. देवाचे उतार हे सर्वेस पॉर तुमचे सोमे आसू. लुका परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येसुमिया. त्या दिसांनी थोडे जण देवाळा विशांत उलोवन ते सोबीत फातरांनी आनी दान आयिल्ल्या वस्तूंनी सुंगार आयला म्हणटले. तवळ जेजून तांकां सांगलें, तुमी देखता त्या बांदपाचो फातर सयत उर आसुना, तसले दीस येतले, सकाळी कोस लावन घालतले. तवळ तांणी ताचे लागीं विचारलें, मेस्त्री ह्यो संगती केदला घडटल्यो, त्यो घडचो वेळ लागीं पावला म्हणून गुर्त कसलो. तवळ जेजू तांकां सांगूंक लागलो, कोणेय तुमकां फसयनाशें सत्राय करा. सभार जण म्हजे नांवे येतले आनी हांवूच तो आनी नमयरलो वेळ लागीं पावला अशें म्हणटले, पूण तुमी तांच्या फाटल्यान वचनाका. झुजां आनी खटकया विशांत खबर आयकून आकांतून पडनाकात. ह्यो संगती घडचयीस, पूण अंत तक्षण येवचें ना. उपरांत म्हणालो, राष्ट्र राष्ट्रांचेर आनी राज्य राज्यांचेर झुजाक देंवतले. थंय हांगा भिरांकूळ भुंयकांपण्यो जातल्यो, दुकोळ आनी मारीची पिडा पडटली, आनी आकाशार भिरांकूळ दृश्यां आनी विचित्र कुनां दिश्टी पडटल्यो. पूण ह्यो सर्व संगती घडचे पयलें तुमकां धरतले आनी दग दितले. तुमची जड्ती करचे खातीर तुमकां सिनेगोगाच्या अधिकाऱ्यां हुजीर हाडटले आनी बंदीखानांनी घालतले. तुमी म्हज्या फाटलो उदार देखून तुमकां राया आनी अधिपती हुजीर व्हडून व्हरतले. सुवार्थेक साक्ष दिवंक तुमकां हो एक संदर्भ जातलो. तवळ कितें जाप दिवची त्या विशांत आतांच आलोचन करचें ना म्हूण तुमचे मतींत निर्धार करा. हांवस तुमकां असली वाचासक्त आनी जनवाय दितलो की सर्व तुमचे विरोधी तुमकां आडावंक वा तुमचेर उपराटे सांगूंक शकचे नात. तुमचीच आवय बापय भाव भयणी आनी सैरीं दैरीं तुमकां पाराधीन करतली आनी तुमचे मद्द्या थोड्यांक जिवेशी मारयतली. तुमी म्हजे पाटलावदार देखून हर एक लोक तुमकां द्वेशितलो, तरी पूण तुमच्या माथ्याचो एकच एक केस लेगून नाच जावचो ना. तुमचे दीघ सोसणेकाये वरवीं तुमचे जीव तुमी राखतल्या. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाकांनी तुका क्रिस्ता. आमी देवाक आराधन करचें आनी दुबळे धाकट्यांक आसरो दिवचें तसलें मंदीर जावया. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, लिटुर्जी वर्स अखेर जावन येता आनी आज आमी साद्या कालाचो 33वो आयतार आमी समारंभता. आनी आयच्या दिसा जेजू आमकां संवसारी वस्तूंचेर आमी भरवसो दवरिनासतना सर्गींच्या वस्तूंचेर आनी देवाचेर आमचो अखंड भरवसो आनी बाबर्थ दवरून जिवंक आमकां तो आपोवणें दिता. जर तर आमी संवसारी वस्तूंचेर आमचो बाबर्थ दवरता, जर तर आमी संवसारी वस्तूंच्या सोबायेक आमी बळी जाता, तेन्ना खंडीत जावन आमच्या आध्यात्मीक जिविताचें नुकसान आमकां जाता. जर तर आमी जेजूचेर आमचो अखंड बावार्थ आमी दवरता, जर तर आमी देवाचें उतार आयकून त्या प्रकार जिवंक आमी प्रयत्न करता, खंडीत जावन आमची अंतरीक सोबाय सरता, आमचें आध्यात्मीक जिवीत ग्रस्त जाता. आनी देखून आमी सर्गींच्या वस्तूंचेर बाबर्थ दवरूंक आनी त्या प्रकार जिवंक आमी प्रयत्न करूंक जाय. मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, जेजूच्या काळार जेरुजलेम देवाळ पळोवन सुदैव लोक संतोश पावतले. ते सोबीत फातरांनी नेटयिल्ले पळोवन, ताची सोबाय पळोवन तांकां ओडपण भोगतले, दादोसपण भोगतले. हे पळयल्लो जेजू तांकां म्हणटा, ह्या देवळाचो नाश जातलो, फातराचेर फातर उरचो ना,
देखून तुम्ही तुमचो भरवसो आणि बावार्थ या देवळाचेर तुम्ही दवरून जिये नाकात. तुमचो भावार्थ आणि भरवसो देवाचेर तो आसो न्ही म्हणून तांकां तो जागोवन दिता. आणि येस जेजू न्हू देवळ नितळ करता आसतना सांगल्लें, हे म्हज्या बापाचें घर तुम्ही स्वरांचें भुयार केलां. कित्याक जेजू अशें सांगता? देवाक आणि जेजूक संवसारी देवळाचो मोग ना. संवसारी देवळ वा पवित्र जागो तो पसंद करना. कनीस जावन तो पसंद करता. जेदना पसंद करता केदना त्या देवळांत सत नीत बरेपण थंयसर रास करता तेदना देव हें देवळ पसंद करता. हें देवळ तो भाग्यवंत करता. तर जुदेव लोकांच्या त्या जेरुसलेम देवळांत थंयसर न्यायनीत नातली की मगाचनो जेजून देवाळ शुद्ध करचे ते सन्निवेश आमी वाचता आसतना आमकां कळून येता की थंयसर अन्याय सलतो, थंयसर अनेत सलत, थंयसर सत देवतावन पयस आसत. देखून जेजू म्हणटा हें देवाळ नासकन उडयतले असलो प्रवाद तो करता. आनी आपूण कितें करूंक भायसरला त्या विशयांत तो सांगूंक खुशी वता. पळय आमी जाणाव जेजू ह्या संवसारी आयिल्लो. ह्या संवसारांत देवाची खुशी कितें म्हणलें आमकां समजूंक, देव कितें आशेता म्हणलें आमकां कळीत करचे खातीर जेजू ह्या संवसारी आयिल्लो. आनी देखून जेजू म्हणटा हांव एक सोबीत देवाळ बांदूंक भायसरलां. ह्या फत्रांच्या देवळांत देव रावना. बगार कुडी रक्ताच्या त्या देवळांत देव वस्ती करूंक खुशी वरता. देखून ह्या रक्तमसाचे देवाळ त्या देवाक जाय म्हणले तो संत म्हणलो संदेश जेजू आमकां दिवंक खुशी वरता. आनी देखून जेजू आपणाच्या मरणा आनी पुन्हा जिवनपणा द्वारे तो एक नवें देवाळ ह्या संवसारांत बांदूंक फुडें सरता. आनी तें देवळ जावन आसा पवित्र सभा. पळय मगाच्या भावना आनी भयणी, अपोस्तल म्हणल्या त्या बुन्यादीचेर जेजू ही पवित्र सभा म्हणलें देवाळ बांदता. आनी ह्या देवळाचो मुल्या फातोर तस्स जावंक पावता. आनी केदोळ पर्यंत आमी सर्व जेजू म्हणल्या ह्या मुल्या फात्र सांगाता आमी रावता तेन्ना खंडीत जावन तें देवळ मजबूत उरता. त्या देवळांत देव वस्ती करता. त्या देवळांत पवित्रताय सडटा आनी तें देवाळ वाडटा. आनी देखूनच सांग पावलून म्हणलें तुमी जावन आसात मंदीर पवित्र आत्म्याचे. केदोळ पर्यंत तुमच्या जिवितांत सत नीत माया मोग बोक्सणे म्हणलें बरें गूण थंयसर हजर आसात तेन्ना खंडीत जावन देव थंयसर वस्ती करता म्हणलें सामको सांग पावलो खुशी. तर मगाच्या भावना आनी भयणी, आमी सर्व क्रिस्तांव, आमी सर्व पवित्र स्नानाद्वारे माखले, आमी सर्व त्या पवित्र सभेचे जिवे सांगले, आमी सर्व देवाची भुरगीं जावन आसा. तर आमी खंयच्या विशयांत दादोसपण भोगूंक जाय? आमी कितें पळोवन व्हडवीक भोगूंक जाय? आमी बांदल्ल्यो व्हडल्यो इगर्जो, मजबूत इगर्जो, मर्गी इगर्जो हें पळोवन आमी संतोश पावूंक जाय गे? जेजूच्या उतरान सांगता जाल्यार खंडीत ना. कित्याक ह्या सर्व फातरांनी बांदल्या इगर्जांक एक अंत आसा. आमी सोबीत मर्गी इगर्जो बांदून तातूंत बसोवन देवाक आराधन करयेत. पूण जर तर देव आमच्या काळजांत तावन भायर गेला, जर तर आमी भेटोवचें आराधन बली आनी आमी सलोवचे सर्व फेस्तां परब्यांनी जर तर देव आजार ना खंडीत जावन आमी आचरण करच्या ह्या सर्व रिती रिवाजीक अर्थ. देखून समाजाच्या भावना आनी भयणो हें सर्व आमकां जाय. पूण जर तर आमी आमचें जिवीत वा आमची कूड म्हणलें देवाचें मंदीर आमी पवित्र सांबाळना, जर तर आमी तें न्यायनितीन चलयना, जर तर आमी तें देवाच्या उतरा प्रकार आमी तें चलयना खंडीत जावन थंयसर देव हजर आसा. देखून आज आमी ख्रिस्तांव देवाची
पवित्र मंदिरा जावचे गरज आसा. आमी पात्रांनी बांदिल्ल्यो ही गरजो सोबून सो न्हय. फेस्तां परबेद्वारी आमी आचरण करन दाबजो करन आमी लोकांक एकठांय करचें मात्र न्हय. आमी जिवी सलची सोबायाची देवाची मंदिरां जावंक जाय. हरियकलो अक्रिस्तांव भाव आमकां पळयल्लो हो जावन आसा ख्रिस्तचो पाठलावदार. हें जावन आसा ख्रिस्तचें प्रतिरूप. हांकां आमी पळयल्यार आमकां देवाक पळयल्लो अणभोग जाता. देवाची सोबाय आमकां हांचे तावन पळोवंक मेळटा. म्हणल्यार जर तर उद्गार हेरां सोडटात खंडीत जावन आमी सोबायाची जिवी देवाची मंदिरां जावंक पावता. देखून जेजू म्हणटा तुमी जागृत रावा. संवसारी संगतींत मेतेर जावन फोटकिऱ्या प्रवाजा सांगता वचून फोटकिऱ्या प्रवाजांचे थाळो आयकून तुमी वायट जिणी जियेनाका. जायते येतले हांस तो म्हूण सांगून जायते येतले हेंस सत म्हणून आनी फोट सत्कन दाखयतले. पूण आमी क्रिस्तांव एकानी जाग देवाक पातयेवचे आमी देवाचें उतार आयकूंक जाय. देव कितें सांगता देव खंयची वाट दाखयता त्या वाटेन आमी चलोवंक जाय. आनी देखून आमी जागृत रावन फोटकिऱ्या फरावेदाचें उतार आमी आयकूंचे न्हय. जायती स्वभावीक अनाहुतां संवसारांत घडटली ताका आमी भिवचे न्हय. राजकीय झगडी लढाई जातली राजकीय परिवर्तन जातलें पूण आमी तें पळोवन कंगाल जावचे न्हय. कित्याक आमी एका निजा देवाक पातयेवचो लोक देव आमच्या संगता आसा म्हणून ओपून घेवचो लोक देव आमच्या काळजा भितर आसा म्हूण मानून घेवचो लोक भवार्थी लोक आमी येवन जियेल्यार त्या जिविताक अर्थ. तर मगाच्या बाबानो आनी भयणीनो आमचे थंय आसलें द्वंद्वपण आमचे थंय आसले अन्याय आनी तिचें जीवन आमी पयस कर. आमचें जिवीत आमी पवित्र करया तें नितळ करया आनी थंयसर देवाक पयलो स्थान दिया. देवाचें उतार आयकून देवाचे वाटेन समकोन आमी ख्रिस्तचे खरे पाठलावदारी जावया. खंडी जावन केन्ना आमी अंतरीक रितीन आमचें जिवीत आमी सोबयता खंडी जावन ताची सोबाय भायल्यान दिसून येते. सर्व आमकां ख्रिस्तचे पाठलावदारी म्हणून आमकां वाखाणतले आनी आमचे थंय देवाक देखतले. सतान आनी स्पिरितान कोण देवाक आराधन करता तो व्यक्ती सदांच देवासो जाता. तो व्यक्ती सदांच देवाच्या ससायेन जियेता. तर जेजू ख्रिस्त आमचें दायज जावन दी. जेजू ख्रिस्त आमच्या जिवितांत वस्ती करून दी आनी आमी देवाचें पवित्र मंदीर जावंक आमकां फावो करून दी. Thank you.